सकाळी एक न्यूज पळयलो की खंयतरी पार्टीचे वर्कर जे आसा हे की लता गांवकर जो आसा हेजो जो विशय म्हणपाक ते गेल्ले ऑफिसांत आनी तेन्ना तिचे बद्दल सांगलें गेलें की लता गांवकर जो आसा लता गांवकर जे आसा हेजी जे थंगसर ट्रान्सफर जो केल्लो तेंचे ऑफिसर जो आसा जे ऑफिसरान स्पेशल अशें म्हणलां दिपाली नायक म्हणजे ऑफिसर जे आसा डायरेक्टर तिणें जें म्हणलां की लता गांवकर हिजो जो ट्रान्सफर जो केला तेणें कॅपी घातली म्हणून पूण तिका थंयसर धुकलून वचपाचें वच म्हणून आपल्यान म्हणून आपल्यान तिका ट्रान्सफर केलें केप्यां पूण आपल्यान तिका म्हणना तिकी धुकलून चल म्हणून जबरदस्ती करून म्हणून आपल्यान म्हाका इतलेंच ते ऑफिसराक म्हणपाचें आसा बाबा तूं ऑफिसर तुजे इतलो टॉप मोस्ट थंयसर जर कोण ना शिकले तूं तुका सगळें नॉलेज आसा आतां ती ट्रान्सफर जी तुमी काडलेली ही काय खेळणेगा न्हू ते आमी खेळटा आमी बेश्टी फकणका तुमी करूं ना ऑफिशियल डॉक्युमेंटेशन रिटर्न ऑर्डर ती ओरली काय ती म्हणना चल गे तूं केपी वो चल तूं आयच्यान ती ओरली काय म्हणना तुवें तें रिटर्न ट्रान्सफर काडल्या आतां रिटर्न पेपराक म्हणजे डॉक्युमेंटेशनाक वेल्यू ना कांय तूं जर ऑफिसर जावन जर तूं अशी उलता की आपल्यान तिका दुखलोवन तिका चल म्हणून सांगू नासलें पिडियास तुगेलो जावन लायव ती भरपूर सकाळी न्यूजांचेर लायव जाल्लो तुवें दवळे ऑफिसर आनी तूं अशें कशें उलयता काय म्हणून आनी तुमी डॉक्युमेंटेशन काडलेलो तिका तुमी डॉक्युमेंट काडून तेजेर रिटर्न जें आसा सगळें आसा तिका ट्रान्सफर केलें तें आतां हें डॉक्युमेंटेशनाक कांय वेल्यू ना तुमच्या अशें कशें म्हणपाक शकता आतां तुवें जर ओरली जर म्हणलेलें जाल्यार ती वचनासली पूण तुवें जेन्ना तें डॉक्युमेंटेशन काडलें तिका ऑर्डर जेन्ना काडली ट्रान्सफर करपाची तेन्ना तिका तें ऑर्डर फॉलो करपाक पडटली न्हू कोण काय फॉलो केल्या शेवगी रावपाना कित्याक ही फाल्यां कितें आसा ती जर वचना जाल्यार फाल तुमी तेजें आनीक हें काडटा आसलें आयज तुमी टर्मिनेशन नोटीस अशी काडल्या ती तुमी तेन्ना काडटा आसलें तूं आपल्या ऑर्डर फॉलो करना म्हणून आपूण इतलो व्हडली सुपिरियर ऑफिसर आनी तुमी ऑफिसराचें म्हणणें तुमी आयकना अशें म्हणून तुमी ताका टार्गेट करता आसले सो तुमी आतां म्हणटा की आपल्यान ती बेश्टी काडलेली अर्थ कितें जालो हेजो आतां हें तुमी आपल्याक स्वता लिपोवपाक लागून करता काय कितें आयज मुद्दम व्हिडियो लायव केलो की सकाळ आतां तुमगे तें मुद्दम आतां परत हांव तो तुमगे न्यूज पळयतालो तेन्ना म्हाका भरपूर अशें खटकलें भरपूर खटकलें बारीक लोक जे आसा हेंचे तुमी अन्याय करतात गरीब लोक जे आसा तुका खबर आसा ती लता गांवकर ती बाबडी गांवकार समाजाची आनी तुमी तिका 70च्यान केपी ट्रान्सफर करता हेजे बद्दल आनीक सांबाळना आतां मागीर जेन्ना जॉन नाजारे जो एक्स प्रेजिडेंट जाल्लो एम्प्लॉयी गोवर्मेंट एम्प्लॉय असोसिएशनाचो तशेंच राजदीप भाई आनी आनी तेणी ते आनीक तें वचोन मेळ्ळें आनी तेणें जॉन नाजारे जो आसा हेणी मिडिया मुखार सांगलें की ती अंगणवाडी वर्कर जी आसा हेंकां ट्रान्सफर आसना म्हणून तो एक्स प्रेजिडेंट तेणें सांगलें की अंगणवाडी वर्कर जे आसा हेंकां ट्रान्सफर आसना म्हणून आनी जर तेंकां ट्रान्सफर जर आसना जाल्यार एक आतां लता गांवकरांक कितें म्हणून ट्रान्सफर काडली तुमी कशें म्हणून काडली हें तुमकां दिसना इलिगलशें म्हणून अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून कायद्याचे तुमी एक सायडीच्यान तुमी कायद्याची बोट धरता एक सायडीच्यान तुमी तुमगे बाजू म्हणून मांडटा आनी एक सायडीच्यान तुमी इलिगल स्टेप्स जे आसा वापरता हो जो मुद्दो जो आसा हो खरो म्हणल्यार सगळे गोंयकारांनी हेजेर चिंतपाक जाय ती म्हणटा आपल्यान 7-8 जाणां नोटीस काडली म्हण ती 7-8 जाणां नोटीस काडलेली आनी ती तुजी कोण येवना अरे हे तो कित्याक जेका खरें दुखता जे खरें त्रास जाता तेंकां दिसतलें न्हू आपल्या कितें तरी कळपाक जाय आपल्या वचपाक जाय म्हणून तुमी जर अशी बारीक लोकांचे जर अन्याय जर करता जाल्यार हितून कोणी कोणा फुडें वचपाचें तितू तिणें परत एक तिणें म्हणलां की ती खंय रोखडीच खंय बाबा कडेन गेली खंय लता गांवकर जी आसा ही बाबा कडेन गेली खंय आतां म्हाका एक सांगा बाबा हो सगळ्यांक खबर आसा बाबा कोणा म्हणटा बाबा फुड्यां गेली ती कित्याक बाबा तेगे आमदार बाबाक तेणें निवडून काडलेलें सो निवडून काडलें म्हणटकीर एक ट्रान्सफर येयलें म्हणटकीर कोण वयता ती वचना सगळे वयता जे गोवर्मेंट आतां कितली अशी गोवर्मेंट ऑफिसर जे आसा गोवर्मेंट सर्वंट जे आसा हे ट्रान्सफर काडले म्हणटकीर रोखडे MLA फुड्यान धांवता की आपल्या ट्रान्सफर जे आसा खंय तरी स्टॉप कर नाल्यार आपल्या लागीं घाल आनी हें घाल ती एकटी वचना अशें सदां परंपराय चालू आसा
आनी मागीर एमएलए आपल्या प्रेशराचे ते ट्रान्सफर आडोवन धरता, जाय जाल्यार कोणाक ट्रान्सफर करपाचे ट्रान्सफर करूंक सोडटा, कोणाक करपा नाका तेंकां ते आडोवन धरता आनी तेका थंगसर आपल्या लागीं प्लेसीर घालता. सो अशी ती जर गेली बाबा फुडें ना जाल्यार तिणें रॉंग कितें केलें की एकटें वचना हें सगळें करता. सो तुमी त्या मुद्द्याचेर तेंकां तिका धरून तुमी टार्गेट करपा येना, ती आपल्या लागून गेल्ली. ते ती खबर आसा आपल्याक सत्तरीच्यान केप्यां पॉसिबल नाच, सत्तरीच्यान केप्यां हें आतां मिनिस्टर आनी पॉलिटिशनाक पॉसिबल आसपाक शकता, पूण सर्वसामान्य मनीस जो आसा ती बी बायल मनीस, ती दादलो जर आसलो तो कसो करून आपल्याक सकाळी स्कूटर नाल्यार बायक नाल्यार कार घेवन तो सकाळीं भायर सरतालो संगसुमारांनी केपी पावता आसलो, पूण ती कशी वयतली हेजो विचार तिणें कशें करूं ना. ही स्पेशल जी तिगेर दिपाली नायक जी आसा, ही डायरेक्टर जी आसा, हिका कळपाक जाय बाबा ती तूं सुद्दां एक बायल, तुकाय खबर आसा बाबा कशी प्रॉब्लेम जाता. तूं हांगसर ऑफिसर येदो व्हडले पोजिशनाचे बिश्टी पावना, तुवें कितलें भरपूर सॅक्रिफायस केले कडेन आसतले, कितले तुवें अथक परिश्रम घेतले कडेन आसतले, तुकाय भरपूर अशी डिफिकल्टी फेस करपाक पडले आसतल्यो. सो तुका हें करपाक पडलें आसा तुका कळपाक जाय की आपल्या सारकी दुसरी बायल हिकाय कितें तरी त्रास पडटले, हिकाय कशी कशी वयतली. व्हडली श्रीमंत काय न्हू ती, घोव कारीन घेवन पावपाक आनी हें करून वचपाक. सो हें तुका कळपाक जाय, तूं स्वता एक बायल आसा आनी तेन्ना तुका दुसरी बायले कशी डिफिकल्टी पडपाक शकता ही तुका कळपाक जाय आसल्यो. आनी तुमी जेन्ना ते ऑफिशियली जेन्ना तुमी काडटा, ऑफिशियली जेन्ना तुमी तेंकां नोटीस जेन्ना काडटा नाल्यार ट्रान्सफर ऑर्डर काडटा, ही ऑफिशियली आसा, ही कितें फकड न्हू ती. तेका भरपूर रिस्पेक्ट आसा, तेका भरपूर वेल्यू आसता. फाल्यां ते एक नोटिसीचेर फाल्यां ती हायकोर्टा आसपाक शकता, कोणी हायकोर्टाचें ऑर्डर येवपाक शकता. सो हें बारीक सारीक कांय न्हू हें खबऱ्यो. त्या खातीर म्हाका दिसता हें तुमी कितें उलयता पळय न्हू, जे वयले पोजिशनाचे पणजी बसून तुमी ऑफिसान बसून उलयता आनी आपल्या वयलो आरोप जो आसा तुमी फेटाळपाक सोदता. तुमकां कळपाक जाय की हो आरोप जो आसा हो बेश्टो कोणें घालूं ना. ते म्हणटा की आपल्याचे खंय एट्रोसिटी एक्टान जर खंय कोणें कंप्लेन केल्या, कोणें पोलीस वाळपय पोलिसांक कंप्लेन केल्या, कोणें आनी कोणी कंप्लेन केल्या, कोण करतलोच. म्हाका सुद्दां दिसतालें की हांवें कंप्लेन करपा म्हणून एट्रोसिटी एक्टा अंडर, किया ते गांवकार आनी एस टी एस सी एम को एक्ट जो आसा हो तेंकां लागू जाता, तेंचे तुमी अन्याय करता. सो ऑबियसली गोंयकार जे आसा गोंयकारांक खंय तरी दुखतलेंच. तुमी जेन्ना इतली व्हडली पोजिशनाचेर बसता तुमकां सगळें कळपाक जाय बाबा तुमी अशें केलें जाल्यार परिणाम कितें जावपाक शकता, परिणाम मुखार कितें जातले तुवें जर अशी स्टेप घेतली. मुखार ती कोर्टा हायकोर्टा वचपाक शकताले, आनी कोण जाल्यार हायकोर्टा वयता आसलो, ती वचना कित्याक ती गरीब, ती रावली हांगसर. हे जर तुमगे पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स जर कोणालो बरो जर आसलो, पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स जर बरो कोणालो आसलो जाल्यार तो हायकोर्टा पावता आसलो, पूण तो ती वचना कित्याक ही गरीब. बरें पयशेकार जर कोर्टांत जर गेल्लो जाल्यार हे पॉलिटिशनांनी तुमी डायरेक्टर हेजे कोण कांय म्हूण नासले, पूण ही गरीब म्हणटकीर तुमी टार्गेट केला, तुमी तेका पावला पावला तेका टार्गेट करपाक लागल्या. हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. हें सगळें गोंयकारांक हो जेन्ना इशू जाल्लो तेन्ना गोंयकारांक सगळ्यांक त्रास जाल्ले. मुखार तेणी कितें म्हणलां की ती खंय जेन्ना तिका नोटीस जेन्ना काडली ट्रान्सफर करपाची, ती खंय प्रेसा मुखार गेली. खंय म्हाका दिसना ती प्रेसा मुखार गेली आसतली, तीन खंय पणजी वचून प्रेस दिल्लें काय वाळपय बाजारांत वचून प्रेस हें कॉन्फरन्स तेणी घेतलेली, तिणें आपल्या स्टेटमेंट दिल्लो. म्हाका एक सांगा, गोवर्मेंट ऑफिसां जेन्ना कसली नोटीस येता कोणाली ट्रान्सफर कितें येता, पयलींच वॉट्सएप फेसबुकाचेर ऑलरेडी पब्लीश जाता जेन्ना जेन्ना येत त्यो. काल सुद्दां ऑफिसर जे आसा व्हडले टॉप मोस्ट ऑफिसर आय ए एस हेंचे ट्रान्सफर जे येल्ल्यो त्यो सुद्दां रोखडे वॉट्सएपाचे तेंगे ट्रान्सफर जावन एक अर्दवरा भितर त्यो वॉट्सएपाचे येल्ल्यो, अर्दवर सुद्दां न्हू एक 10-15 मिनटांनी आसतल्यो फेसबुकाचे येल्ल्यो. सो ते कोण कोणें आपल्यान घालपाक गरज ना, ते तुमगे डॉक्युमेंट्स जे आसा तुमी गोवर्मेंट ऑफिसर जे आसा हे पयलीं प्रोड्यूस करता, पयलीं ते पब्लीश करता. सो हिकूत हेका लागून तुमी ती कित्याक जबाबदार जाता, तुमगे ट्रान्सफर नोटीस जी काडली तुमी ती ऑलरेडी पब्लीश जाल्ली सगळ्यांचे, प्रेसां येयल्ली सगळ्या येयल्ली सगळ्या पयलीं पावल्ली. म्हणटकीर तुमी जेन्ना गोवर्मेंट ऑफिसर जेन्ना तुमी चूक करता तेन्ना तुमी तुमगे चूक जी आसा तुमकां मान्य करपाक तुमी रेडी ना. तुमी तेंगे तुमीच चूक करता, तुमी ट्रान्सफर नोटीस तुमी पब्लीश करता, सगळें हें करता, दुसऱ्यांच्यान कळटकीर दुसरी बोळा घालतकीर
तुमी मागीर आपल्या हात वयर काडटा. गोंयकार गोंयकारांक प्रत्येक गोंयकारांक दिसतलेंच की जेन्ना ट्रान्सफर जेन्ना येयलें म्हाका दिसलें की तुमी 70च्यान केपें ट्रान्सफर करता. आनी म्हाका दिसता गोंयकारांक जर खंयच्या गोंयकारांक जर दिसना हो गोंयकार आसपाना एक जर खंयचे कडेन खतखतना मातशें मनाक की तुमी अशी डाव घेता अशें तेंकां त्रास करता हें जर गोंयकारांक जर दिसना जाल्यार म्हाका दिसता तो गोंयकार आसपाना केन्ना. तो जर खरो गोंयकार आसलो जाल्यार सद्दांच तो ओपोज करतलो अशें जाता तें नाल्यार तो एकदम शंड आसतलो. हें तुमी जें केलें पळय न्हू तुमी तुमगे पयली मिस्टेक पळया. गोवर्मेंट ऑफीस तुमी जेन्ना कोणाक ट्रान्सफर करता कितेंय करता ह्यो सगळीं तुमगे नोटिसी आसता पेपराचेर रोखडें पब्लिकेशन जाता वॉट्सॅपाचेर येता फेसबुकाचेर येता तें कोण पब्लीक वचोन तुमगे डिपार्टमेंटा वचोन घेयना. कोण वचना थंगसर डिपार्टमेंटा पब्लीक वचना आमी वचना थंगसर. आमकां त्यो 5-10 मिनटांनी वॉट्सॅपाचेर रोखडें पावता न्यूज आनी हेजे तेजे सगळें कळटा. प्रुडंट मिडियान उल्ल्या सारके जे अपडेट दिता ते तेंचे कडेन तर रोखडी 5-10 मिनटान ते आमकां रोखडी न्यूज कळटा की अशें अशें घडलें म्हणून. सो हेका लागून तुमी लता गांवकाराक जबाबदार धरप हें भरपूर तुमगे रॉंग आसा. तुमकां दिसता की ती लता गांवकारान ट्रान्सफर हें आपल्या नोटीस जी आसा ही खंयचे कडेन पब्लीश केल्या जाल्यार गोवर्मेंटान एक आयच्यान एक लक्षांत धरचें की तुमी कोणाक ट्रान्सफर करता आनी कितें नोटीस काडटा त्यो तुमी पब्लिकली तुमी पब्लीश करची न्हू. त्यो प्रेसां दिवच्यो न्हू त्यो खंय दिवच्यो न्हू वॉट्सॅपाचेर शॅर करची न्हू. त्यो गोवर्मेंटान आपल्या पयली मिस्टेक पयलीं पळोवपाक जाय. तुमी दुसऱ्यांचेर बोट दवर नाका. तिगे जेन्ना नोटीस जेन्ना कळ्ळी सगळे गोंयकार जे आसा गोंयकारांक तिडक केली कित्याक सगळ्यांक खबर आसा की 70 हो IIT हे प्रोजेक्ट आसा. हे प्रोजेक्टा लागून थंगसर पयलीं खतखत्ता लोक सगळे उठून पेटोवन उठल्या आनी कितलेच लोकांक थंगसर ओपोज आसा. MLAक मिनिस्टराक थंगसर प्रोजेक्ट जाय कित्याक तेंगे थंगसर कितें तरी बरें जातलें तेंगे थंगसर फ्युचर जातलें तेंगे कितली पिळगी पिळगी तेजेर ते डिपेंड उरतले तेंकां थंगसर बरे पयशे मेळटले कितें प्रोजेक्ट मेळटले बरोबर कितें कितें तेंगे आमी सांगपाक शकना तेंकां कितले फायदेशीर आसता तो. सो ते जाय म्हणटा पूण गांवचे लोक नाका म्हणटा आनी तुमी इतले आसतना तुमी थंगसर करपाक सोदता. सो हीक तुमी तें केन्ना तरी उलयलें कितें तरी कोण तरी तुमकां चाडी सांगलें कितें तरी सांगलें आनी तेन्ना तुमी तिका अंगणवाडी वर्कर जी आसा एक तुमी 70च्यान केपें ट्रान्सफर मारली. बाय मातसो टिचर सुद्दां आसल्यार इतली पयस ट्रान्सफर कोणी मान्नासता सहजा सहजी 70च्यान केप्यां. एक हांव मानता फोणेच्यान केप्यां नाल्यार आनी खंयसल्यान सावड्डेच्यान केप्यां ना सांग्या साकून केप्यां एक मडगांवच्यान केप्यां काणकोणच्यान केप्यां हें हांव मान्य करता तुमी करा अश्यो पूण 70च्यान केप्यां हें तें म्हाका दिसता ती जी डायरेक्टर जी ऑफिसर जी आसा तीक तरी पॉसिबल आसा काय म्हणून हें तीक तरी हें पॉसिबल आसा 70च्यान केपें येवपाक. तिणी खरें म्हळ्यार स्वता पयलीं येवन पळोवपाचें तिणें पयलीं प्रॅक्टिकली पळोवपाचें. तो जेन्ना ती नोटीस ट्रान्सफर काडटा पळय न्हू तिका तिगे लता गांवकारा नांवान की आपूण तिगे 70च्यान केपें धाडटा म्हणून तेन्ना ती पयलीं एक दीस पयलीं 70च्यान सकाळीं वचपाची 70 एक 7-8 सुमारान थंयसल्यान तुवें केपें वचपाचें ती पळोवपाचें आपूण पावता काय ना ती पयलीं ती पळोवपाचें. तूं जर पावना तूं स्वता जर तूं पावना जाल्यार ती कशी पावतली ती बीन बस धरून. सद्या तरी खबर आसा की कोरोना व्हायरस जें जालां तेन्नाच्यान जे बसी ज्यो आसा ह्यो बसी तर सारक्यो आसना आनी गोवर्मेंटा कदंबा ज्यो आसा हे केन्ना टायमार आसना केन्ना बंद पडटा केन्ना सारके आसना केन्ना कदंबा येनाच. सो असो प्रोब्लेम आसता तेन्ना तुमी तिका तुमी जबाबदार धरता. भरपूर वायट दिसलें की तुमी जेन्ना अशी जेन्ना तुमी तेंकां टार्गेट करता लोकांक जेन्ना दिसलें लोकांनी तो आवाज काडलो पॉलिटिकल तुमी म्हणटा पॉलिटिकल जी म्हणटा पॉलिटिकल पार्टी वचून मेळ म्हणटा कोणाक वचून मेळ्ळी ती तुमी केन्ना तुमचे कडेन प्रूफ आसा ती पॉलिटिकल पार्टी वचून मेळ म्हणून कितें आसा तुमचे कडेन प्रूफ. पॉलिटिकल पार्टीन कितें जाय तेंकां फकत आपल्या एक आपल्यान तो इशू रेज केलो आपल्या तेंकां फकत तेंकां क्रेडीट घेवपाक जाय. सो त्या खातीर ते पॉलिटिकल पार्टी जे आसा हे आपूण जावन गेल्ले तेंकां जेन्ना कळ्ळें की कोणाचे तरी अन्याय जालो तेका न्याय मेळपाक जाय आनी न्याय तुमी दिवपाक शकना. तूं येदो व्हडलो ऑफिसर जावन तूं तेका न्याय दिवपाक शकनासली तूं येदो व्हडलो तेजेर ऑफिशियली तेका लॅटर काड तुमी ट्रान्सफर करपाचें आनी मागीर ती कोणा कडल्यान दाद मागतली कोणा कडेन ती वयतली. तुमी जर ऑफिसर जर तेका जर अशें करून त्रासांत घालता जाल्यार तिणें कोणाक उलो मारपाचो कोणाक पळोवपाचें. त्या टायमार हे पॉलिटिकल पार्टी जे कोण तूं म्हणटा शिवसेना आयली आनी कोण येयले उरले कोण येयले आयज काँग्रेस गेल्ले सो हे ते तेणी सांगू ना तिणी तेंकां वच म्हणून सांगू ना. हो इशू गाजला हो इशू सगळे होल ओवर गोवा पेटोवन उठला प्रत्येक मनीस हेजेर म्हाका कितल्या लोकांनी हेजे व्हिडियो काडला प्रत्येक मनशा तोंडा तोंडार हो इशू आसा. तो होच चान्स घेवन ते पॉलिटिकल पार्टी जे आसले ह्यो स्वताहून गेल्ल्यो तेंकां कोणें चल म्हणून आसलें
तांकां दिसलेलें की आपूण वचपा जाय म्हणून त्या खातीर त्यो गेल्ल्यो. त्या खातीर पॉलिटिकल पार्टी गेली हेची जबाबदार तुमी तिका धरनाका. ती लता गांवकर आसा एक धरनाक तुमी. फाल तुमगेलो जो खंयचे ट्रान्सफर येयलो कितें जालें जाल्यार आमकांय दिसतलें बाबा तिका आनी तिजेर अन्याय जालो म्हणून तुजेर अन्याय जालो म्हणून ती ऑफिसर जी आसा. म्हाका दिसता ती दिपाली नायक जी आसा तिजी तुजी जर तुका फाल जर तुका जर काडलें अशें कितें पॉलिटिकल हेका लागून कितें हेका लागून फाल जर तुका जर ट्रान्सफर केलो कितें जालें कितेंय केलें तुका कांय टर्मिनेट केलें कितें केलें जाल्यार आमकां खतखत्तलें. आमकांय दिसतलें की तुजें अन्याय जालो म्हणून. प्रत्येक गोंयकाराक दिसतलें पॉलिटिकल पार्टी जी आसा हेंकांय दिसतलें तुजें अन्याय जालो म्हणून. तेन्ना सुद्दां ते तुका लागून तुगे हेल्पा लागून ते धांवट येतले. तेन्ना तुवें म्हणपाक जायना की आपल्यान तेका सांगलें तेन्ना तुवें सांगल्या शिवाय ते येतले तशें म्हणपाक जायना. आपल्यान तेका म्हणना आनी हें तें म्हणून तुमी जेन्ना इतली टॉप मोस्ट पोजिशनाचेर रावता आनी तुमी स्टेटमेंट जेन्ना करता कितें नोटीस काडटा कितें करता तेन्ना तुमकां कळपाक जाय की बाबा हेजो सायड इफेक्ट कितें जातलो हेजो आफ्टर मत जें आसा कितें आसतलें. तुमी तेजेर नोटीस काडली तिजेर त्रास केले तिका. आतां हें दुसरे सायड जर पयलें जाल्यार म्हाका दिसता गोवर्मेंट तिका मेंटली हॅरासमेंट करता. दिपाली गांवकर जी आसा हिका गोवर्मेंट मेंटली हॅरासमेंट करता. आतां तिणें जर आपल्याचेर जर तिणें जर स्वता जर गोवर्मेंटाची जर केस घातली ती लता गांवकरान जर गोवर्मेंटाची जर केस घातली की ही डायरेक्टर दिपाली नायक जी आसा ही आपल्या मेंटली टॉर्चर करता मुद्दम हें करता आनी गोवर्मेंट ऑफिसर जे आसा हे आपल्या मेंटल त्रास करता अशें म्हणून तेंचे घातलें आनी ती एट्रोसिटी एक्टान जर घातलें जाल्यार तितू कोण रिस्पोन्सिबल. म्हाका दिसता ती लता गांवकर जी आसा ही बरें लोकां फुडें बरें एडुकेट आनी उरले कोणा फुडें तेणी ती वचना. तिका म्हणलें तिका दिसली आसा की हो इश्यू आसा तो वाडून कांय फायदो ना आसूं आपूण आपल्याचें कितें तें भोगता पूण ना. आनी कोण जर आसलो जाल्यार हो जर श्रीमंत मनीस कोण आसलो हो हायकोर्ट एडवोकेट जो आसा हे फुड्यांक तो फकत तेजी एक तेजी राय घेवपाक तो हायकोर्ट एडवोकेटा फुडें वयता आसलो. तो एडवोकेट ताका म्हणटा आसलो चल हायकोर्टान घाल्या तो पळय तेजे कडेन पयशे आसा श्रीमंता कडेन तो हायकोर्टान घालता आसलो. ही गरीब म्हणून ती थंगसर उरली. सो हेका गोवर्मेंट रिस्पोन्सिबल कित्याक न्हू. म्हाका स्वता दिसता की हेका गोवर्मेंट रिस्पोन्सिबल. तुमी तेका मेंटली हॅरासमेंट करता. आतां इतले दीस जे तुमी चलयलें हें तिजी अगेन्स्ट तिका मेंटली ती कितली त्रास जाले कडेन आसतले. तिका न्हीद पडना आसतले तिका जेवण चलनासतलें. सो हेका रिस्पोन्सिबल कोण गोवर्मेंटाक हें कळना. जेन्ना अशी कोणी आमची असली कोणी उलयता तेन्ना गोवर्मेंटाक दिसता जे कोण मिनिस्टर नाल्यार आनी कोण MLA नाल्यार आनी कोण आसता ना पॉलिटिशियन नाल्यार कोणी गोवर्मेंट ऑफिसर हांकां दिसता की हे रॉंग करता रॉंग उलयता. पूण आमकां दिसता आमच्यान असली सोंसपा जायना तुमचे इलिगल जे कितें करता हे गोंयकार येना तेन्ना आमच्यान सोंसपा येना त्या खातीर म्हाका उलोवशें दिसलें. आतां उरलेले गोंयकार आसा सारके आमी बीन जर ओगी रावले जाल्यार कशें जातले. गोंयकार भरपूर आसा 15 लाख सुमार गोंयकार 15 लाख ना 20 लाख जाले दिसा मायग्रंट्सीन येवन भरले आनी 20 लाखाचे पावले दिसा. तितून मोजकेच एक 10 जाण हे विशयाचे उलयता 10-15 जाण उरले गोंयकारांक हें कांय पडोन वचनाच आवो जावो गोवा तुम्हारा हें जें तियात्र जें आसलें ती स्टोरी जाल्ल्या की गोंयाक कितें जाता हें कांय कोणाक पडोन वचना की जात तें जावं न्ही आमी कित्याक पडोन गेलां फाल्यां तीक ट्रान्सफर येयलो तीक जावं न्ही फाल्यां आपल्या जेन्ना कितें येता तेन्ना आपूण मागीर पळया तेन्ना मागीर आमी तेजे आवाज उठया. हें गोंयकारांचें त्या खातीर हांगसर मायग्रंट जे आसा हें गोंयकारांचे कॅप्चर करपाक लागल्या. गोंयकारांच गोंयां वेल्यू ना मायग्रंट्सां वेल्यू आसा. टॉप मोस्ट पोजिशन जें आसा गोवर्मेंटाचें मायग्रंट्सांनी भरल्या. कित्याक काय म्हळ्यार हेका गोंयकार हेका रिस्पोन्सिबल. आमी आमची कोणाचें कितें जर अन्याय जालो कितें जालो जाल्यार आमी उलोवपाक सोदना. आनी उलोवपाक सोदता तेंकां फाटी काडपी कितले जाण आसा तें कितें कितें म्हणून तेंकां टार्गेट करून हें करपी कितले जाण आसा. सो गोवर्मेंटाक म्हाका दिसता गोवर्मेंट हितू खंय तरी चुकलां. ती दिपाली नायक ही तुमी ऑफिसर जी आसा ही व्हडली टॉप मोस्ट पोजिशनाचेर बसल्या. मातसो तुमी स्वता विचार करा तुमी हेजो तेजे प्रेशराचेर तुमी जर काम करता फाल्यां कितें आसा फाल्यां कितें एक्शन जाली तें पॉलिटिशनाचें एक्शन जावपा ना. पॉलिटिशनाक कोण विचारपा ना. विचारता तुका कित्याक तूं थंगसर पोजिशनाचे आसा तूं रिस्पोन्सिबल ऑथॉरिटी फाल्यां सिग्नेचर तुगे आसा ते पॉलिटिशनान मारूं ना. पॉलिटिशनाक 5 वर्सां जालीं तेका टर्म गेलें तो जर पडलो जाल्यार तो गेलो. तूं हांगसर वर्सां उरतली तूं रिटायर जायसर उरतली तेन्ना तूं जें आसा तूं रिस्पोन्सिबल ऑथॉरिटी आसा तुगे सिग्नेचर जी आसा ती रिस्पोन्सिबल आसा. तूं कितें उलयता तूं कितें नोटीस काडटा तेका वेल्यू आसा. पॉलिटिशन उलयता तेका वेल्यू ना. पॉलिटिशन उलयता तेका फकत पेपरांचेर मिडियांचेर हांकां इतलो पुरो तुवें वेल्यू तेका वेल्यू आसना.
सो तुका जी ऑफिसर जे आसा हिका तुका एकूय मागे एक तुका सजेशन की कोणाचे प्रेशराचे येवन कितें येवन तूं सायन मार नाका कितें मेळटा नोटीस काड नाका कित्याक मागीर जें आसा हेजो परिणाम भरपूर भोगचो पडटा फाल जर ती जर कोर्टांत जर गेली कोणें आनी कोण ती वचना आनी कोण गेली आनी तिजे वतीन जर आनी कोणी घेतली केस ती वचपाक जाय अशी ना ती घराडे आसतली कोण कोण संस्था आसा कोणा दिसतलें की तूं अत्याचार जाता ते जर गेले हायकोर्टांत जाल्यार हितू रिस्पोन्सिबल फाल मागीर तुका पावटी मारपाक पडटल्यो तुका हायकोर्टांत वचपाक पडटलें पर्सनली सगळे विचार करात सगळे सारकी पळयात बेश्टेंच तुमचे कडेन पोजिशन आसा तुमचे कडेन तुमकां बरी तुमकां सॅलरी मेळटा तुमी बरी ऑफिसर आसा म्हणून तुमी मेळटा अशी कायदे तुमी हाती घेयनाका म्हाका दिसता हें सगळो हांवें जो इश्यू जो मांडला वो आतां हांवें तो व्हिडियो जो पळयल्लो व्हिडियो पळयल्ल्यान म्हाका दिसलें की हें खंय तरी रॉंग जालें म्हणून आनी व्हिडियो ते हांवें बारीकसाणेन तो आयकलो ती कितें उलयता ती ऑफिसर जे आसा ही कितें उलयता ते विशय कशे मांडटा सो म्हाका खतखतलें म्हाका दिसलें की बाबा हें ऑफिसर खंय तरी चुकता म्हणून तुमी तुमगे पोजिशन जो आसा हेजो खंय तरी गैर फायदो घेता असो म्हाका दिसलो एक सायडीच्यान तिका जॉन नाजारेस सारको जो युनियन लिडर जो आसलो म्हळ्यार गोवर्मेंट एम्प्लॉयी लिडर जो आसलो हो सांगता की तांकां ट्रान्सफर करपाक मेळना म्हणून जाल्यार तुमी तेका ट्रान्सफर कशें केलें तें बी इतली पयस ती म्हणटा फोंडे खंय तिका ट्रान्सफर करपा आसली तिका फोंडे खंय ट्रान्सफर करपाक मेळोना तेन्ना मागीर ते कोण ते पॉलिटिकल पार्टी एकट्यान म्हणलें की फोंड्या तुमगे ऑफीस आनी पुलीस स्टेशन जें आसा हेजो 1 किलोमिटर हेजो डिफरंस आसा म्हणून सो हें जर सगळें जर पळयलें जाल्यार हें म्हाका दिसता मुद्दम तिका टार्गेट करता तुमी आनी हें जर मेंटली तिका हॅरासमेंट करता तुमी मेंटली हॅरासमेंटा लागून कोण जबाबदार फाल जर तिका कितें जालें मेंटली कितें जालें तिचे जर तकलेचे परिणाम जालो तिका जर त्रास जाले कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार आसतलो जो तुमी आतां बोवाळ घालतात ती आतां ऑफिसर की एट्रोसिटी एक्ट अंडर आपल्या नोटीस येयल्या आनी हें येयल्या तें येयल्या तुका कळपाक जाय तुवें दोळ ऑफिसराची पोजिशनाची आसा तुका तुका कळपाक जाय तें एट्रोसिटी एक्ट जो आसा हो एक्ट म्हणून आसा तेजे तुमी ST SC असो अन्याय करपाक शकना तेंकां मेळटा तशें तुमी वागोवपाक शकना जर तुमकां जर खबर ना जाल्यार तुमी आनी कोणा तुमगे कोणी आसता तेंकां तेंचे कडेन तुमी सजेशन घेवपाक जाय बाबा अशी जर आपल्यान जर तेका ट्रान्सफर जर काडली काडपाक मेळटा काय ना कायद्यान काडपाक मेळटा काय ना जर काडपाक मेळटा जर दितलें जाल्यार तुमी काडली पूण ती कितली पयस काडपाची तें डिस्टन्स कितलें आसपाक जाय हें सगळें तुवें पयलीं तें सजेशन सगळें घेवपाक जाय फाल्यां अशें जर केलें जाल्यार फाल्यां कितें जावपाक शकता तुमी जेन्ना तुमचेर जेन्ना कोण बंदूक दवरता तुमचेर जेन्ना गुळी येता तेन्ना तुमी म्हणटा हात वयर काडटा आपूण तितूंत जबाबदार ना आपल्या कांय ना आपल्या हात ना पूण तुमी जेन्ना अशें एक्शन करता तुमी जोळ लापून करता तेन्ना तुमकां दिसता आपल्या सारको कोण ना आपूण केलें तें जालें पूण न्ही तुमी जें करता तें रिटर्न आसता तें रिटर्न डॉक्युमेंटाक वेल्यू आसा बेश्टें कितें कितें म्हणून पोजिशन आसा म्हणून तुमी बेश्टें सायन मारून आनी नोटीस काडनाका ऑर्डर काडनाका आतां तुमी तेंकां टर्मिनेशना लागून तुमी तेका शो कस नोटीस धाडल्या कित्याक म्हणून तेका टर्मिनेट करपाचें म्हाका दिसता गोवर्मेंट ऑफिसां कितले तरी सर्वंट जे आसा गोवर्मेंट सर्वंट जे आसता कितले अशे सर्वंट आसा कामां सारकी वचना ड्युटी सारकी रावना सारकी काम करना लोकांक मेळटा तशें वागयता लोक सांगते आयकना भरपूर जाण भरपूर गोवर्मेंट सर्वंट आमी जर सगळे गोंयांत जर पळयलें जाल्यार गोंयांत अरावंड 60 सुमार गोवर्मेंट सर्वंट आसा 60,000 सुमार सॉरी 60,000 सुमार गोवर्मेंट सर्वंट आसा टोटल अरावंड आनी इतले 60,000 गोंय गोवर्मेंट सर्वंट आनी गोंय जो आसा आमगे 15 लाखाचो आमगे गोंयाची परिस्थिती 15 लाख आमी गोंयकार आसा हे जर आमी दुसरी स्टेटी जर पळयलें जाल्यार हे तितली हें जें आसा इतली गोवर्मेंट सर्वंट जें आसा आख्खी स्टेट चलयता म्हळ्यार कितले 50 लाख 60 लाख 70 लाखाची पोप्युलेशन तें चलता हें सांबाळटा आनी हे 60,000 गोवर्मेंट सर्वंटासून आमगे गोंय जें आसा हें तें सांबाळपाक शकना कित्याक गोवर्मेंटाचो गोवर्मेंट सर्वंटाचें कांय ताबू ना गोवर्मेंटाक कांय पडून वचना की गोवर्मेंट सर्वंटांक कशें हँडल करपाचें तेंची रिस्पोन्सिबिलिटी कशी तेणी सांबाळपाच्यो आयज इतली PWD इतली गोवर्मेंट सर्वंट आसून सुद्दां आमगे PWD रस्ती बी आसा ते सारकी जायना वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा इतले गोवर्मेंट सर्वंट आसा जाल्यार उदक सारकें मेळना सगळे डिपार्टमेंट जे आसा रेवेन्यू डिपार्टमेंट जी इतली गोवर्मेंट सर्वंट आसा तरी पूण तितून वेव्हार सारको जायना जाल्यार एक रिस्पोन्सिबल कोण आनी हेंकां कोण नोटीस काडटलो हेंकां तुमी नोटीस कित्याक काडना तुमकां जर दिसता की खरें जें खंयचे कडेन चुकता जाल्यार म्हाका दिसता हें जें अशें हें काम जें करना आपल्या रिस्पोन्सिबिलिटी सांबाळना इतली गोवर्मेंट सर्वंट जावन आसून गोवा आयज इतली फाटी उरले कडेन आसा
गोयचे खंयचेय डिपार्टमेंट जे आसा हे जाय तशें काम करना. की कोण रिस्पोन्सिबल, हांकां नोटीस कोण काडटलो, हांकां शोकॉज नोटीस कोण काडटलो, हांकां टर्मिनेट कोण करतलो. आनी तुमी कितें काम म्हणल्यार ती बालवाडी जी बाई जी आसा ही तिका तुमी टर्मिनेट करपाक उठल्या. तुमकां खबर आसा तिगे परिस्थिती कशी, ती कशी, तिका तुमी सत्तरीच्यान केपें हाडटा. सगळे विचार जर करतलो, सगळे उलयतलो जाल्यार भरपूर आसा. असो उलोवन हांव उलोवन तुमी सुद्दां बेजारतले. पूण सारकी जर पॉयंट जर मांडटलो जाल्यार भरपूर हें आसा. आनी तूं गव्हर्मेंट सर्वंट ती तुमी ऑफिसर जे म्हणटा तो जाल्यार कितले रिस्पोन्सिबल आसा. तुमी सगळ्यांक तितलोच तुमी सारके इक्वल जस्टीस दिवपाक जाय. रायट टू इक्वलिटी म्हूण आसा. सो सगळ्यांक इक्वली तुमी ट्रिटमेंट दिवपाक जाय. तुमी हो मिनिस्टर आसा मनीस, तो पॉलिटिशन आलो, तो आमदार आलो, आनी तो कोण सीएम आलो मनीस म्हणून तुमी डिफरेंशिएट करपाक जायना. अशें जर डिफरेंशिएट जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता हें गोंय जें आसा हें केन्ना चलपाना. अशी गोंय तुमी पगार जसो हो गव्हर्मेंट सर्वंटाक पेमेंट दिवपाक गोंय काबार जातलें. तुमी जे गव्हर्मेंट सर्वंटाक जो पेमेंट जो दिता तितली तरी काम तरी हें गोंयांत जावपाक जाय, तितली तरी गोंयची उदरगत जावपाक जाय. खंय जाता गोंयची उदरगत? खरें म्हळ्यार गव्हर्मेंट ऑफीस जें आसा हेंचे सगळ्यांचे वॉच दवरपाक जाय, सारकी वॉच आसपाक जाय. पूण कांयच जायना. गव्हर्मेंट ऑफीस जितले आसा, गव्हर्मेंट सर्वंट जितले आसा, इतलें काम गोंयांत जाय तें जायना. गोंय आमगे पयलीं ल्हान. सकाळीं जर आमी होल ओवर गोवा आमी एक सकाळीं जर भायर सरले जाल्यार आमी आख्खी गोंय सगळीं चारू सायडीच्या आमी भोंवन येवपाक शकता. तरी पूण आमगे गोंया डॅवलॉपमेंट जायना. गोंयां इतलें गव्हर्मेंट सर्वंटासून काम जायना लोकांनी. एक एक कामां एक एक लॅटर केल्यार चार पांच वर्सां तेजेर कांय गव्हर्मेंट ऑफिसांचें कांय एक्शन जायना. सो हेका रिस्पोन्सिबल कोण, कोणाक हेका जबाबदार धरपाचो? कोणाक? म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी गोंयकार जे आसा हेणी हो विचार करपाक जाय की कोणाक रिस्पोन्सिबल धरया. हे गव्हर्मेंट सर्वंट जे सगळे आसा हे काम सारके करना, सारकी ड्युटी वचना, गव्हर्मेंट लोकांनी काम जायना. एक एक लोक जे कंप्लेन्यो दिता हेंचेर जो घाराणे जो गव्हर्मेंटा ऑफिसा मुखार मांडटा त्या ऑफिसरा मुखार मांडून सुद्दां तेजे कांय एक्शन जायना. तर हेका कोण रिस्पोन्सिबल? आनी हेजेर कोणाक कोणाक शोकॉज नोटीस कितले जाणां काडटले? कितले जाणां काडपाची येता हे जर सगळें पळयलें जाल्यार? आमी अशें उलयता तेन्ना भरपूर जाणां खटकता, भरपूर जाणां वायट दिसता, भरपूर जाणां कितले कुत्री चडयता फाटल्यान. आर तो अमर मरे, तो असो उलयत मरे, आनी हे तेका शिकोवपाक जाय, ते भरपूर चलता. पूण सत्य जें आसा हें सत्य केन्ना लिपना. तुमी पॉलिटिकल प्रेशराचे कितलें हें करतले, कितलें दडपण हाडटले, कितलें तुमी तुमची परेन तुमी भरपूर ट्राय करतले, पूण सत्य लिपना. त्या खातीर आयज लता गांवकर जी आसा, दिव्यांग जी आसली, हिकायच खंय तरी न्याय मेळपाक जाय असो म्हाका दिसता. आनी अशी ह्यो घटना घडपाक जायना. आयज दिव्यांग जे आसा हेंचे आयज गव्हर्मेंट इंटरव्यू घेयना सारके, कित्याक तेंचे कडेन तशें मनीस ना म्हणटे. पूण अशें कित्याक जाता हें? आनी असली हेजे मुखार घडची न्हू अशें म्हाका दिसता. हें गोंयकार हें नात्यान म्हाका दिसता खंय तरी म्हाका मनाक खतखत्तालें की हें उलोवपाक जाय म्हणून. हांव म्हाका जितले जे कितें व्हिडियो काडटा थोड्या दिसा मजे लागून काडटा, पब्लिसिटी लागून काडटा. एक एक लोकांलो एक एक विचार आसा. थोड्यांक स्वता उलयना, थोडे स्वता उलोवपाक लायकी नासता. पूण दुसऱ्यांचे पॉयंट आवट करपाक, दुसऱ्यांचे पॉयंट उलोवपाक, पॉयंट मारपाक हें पयलीं आसता. सो तसले लोकांक हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता की तुमकां जर हिम्मत आसा तुमी उलया, बेश्टे दुसऱ्यांक पॉयंट आवट करप ना. तुमकां जर हिम्मत आसा तुमी उलयात, खंयचो कोणाक न्याय दिवपाक जाय तें पळया. तुमी गोंयकार, गोंयकार जर आसा जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराचो एक विचार करा. जर दुसरी गोंयकारांचे, गरीब गोंयकाराचे जर अन्याय जर जाता जाल्यार तेका बाबतींत कशी साथ दिवपाची, ते कसो सपोर्ट करपाचो, हे बाबतीत आमी पावल उबारया, हे बाबतीत आमी स्टेप घेया. आयज खंय तरी लता गांवकर जी आसा हीक म्हाका दिसता मनाच्यान दिसता की ती खंय तरी न्याय मेळपाक जाय. आनी दिपाली नायक सारके ऑफिसर जे आसा हिकाय म्हाका दिसता की तिणी खंयचे डिसिजन जे घेता, आनी तूं डॉक्युमेंटेशन जेन्ना कितें डॉक्युमेंट तुगे आवट जाता तुगे सिग्नेचर घेवन, तेन्ना तुवें विचार करपाक जाय बाबा हे डॉक्युमेंटा भरपूर व्हेल्ल्यो आसा. हो फकड न्हू ही की असं एक सिग्नेचर मारले आनी कितें ऑर्डर काडली. ते कितें ऑर्डरी कितें तरी व्हेल्ल्यो आसा, ते ऑर्डरीचो आफ्टर मार्थ कितें तरी जावपाक शकता, हें सगळें तुका कळपाक जाय. आनी ताका लागून हेजे मुखार म्हाका दिसता तुमी अशी कितें ऑर्डर जेन्ना काडटली, खंयचे गव्हर्मेंट ऑफिसा अंडर ना कोणी एस टी आसुनी ना जाल्यार कोण मागीर आनी कोणी आसुनी, ओबीसी आसुनी ना जाल्यार जनरल कॅटेगरी आसुनी, कोणाच्या अंडर तुमी कोणाच्या अगेन्स्ट तुमी केन्ना नोटीस नाल्यार कितें शोकस नोटीस नाल्यार ऑर्डर जेन्ना काडटली तेन्ना तुमकां कळपाक जाय की हेजी सायड इफेक्ट कितें जावपाक शकता, तेजे मुखारले परिणाम कितें जावपाक शकता, हो सगळो लक्षांत घेया.
आनी कोणाक त्रास कर नाका बेश्टे त्रास करपाक लागून तिका हॅरासमेंट करपाक लागून नोटीस काड नाका तिका मेंटली त्रास जातले तिका मेंटली ती कितले टॉर्चर जातले तुमकां लागून हें तुमी पळया कित्याक फाल्यां तुमी गोवर्मेंट सोरोन तुमकां बसले कडेन हांगासर लाखांनी पेमेंट आसा तुमी लाखांनी पेमेंट घेतले आनी तुमी फाल्यां वयतले पूण ती जेन्ना तिगे जेन्ना मानसीक स्थिती जेन्ना तिगे हालतली तिगे फाल्यां फॅमिली आसा भुरगीं आसतलीं आनी कोण आसतलीं तेगे फॅमिली मेंबर आसतले सो तेका ती सगळीं सांबाळपाक जाय त्या खातीर एकूच रिक्वेस्ट की गोंयकार येना तेन्ना आमी गोंयकारांक सपोर्ट करया जर आमकां दिसता खंय तरी गोंयकारांचे अन्याय जाता जाल्यार एटलिस्ट एक उतरां नाल्यार एक फेसबुकाचेर पोस्ट घालून तरी एक आमी तेजी निशेध करया इतलें हांव सगळ्यां कडेन मागतां मागीर जर उलोवप हें कोणाक खटकलें कोणाक वायट दिसलें जाल्यार माफी मागता कित्याक म्हागेलो स्वभाव जो आसा हो अन्याय हो सोसून घेवपा सारको ना म्हागे स्वभाव वेगळो म्हाका अन्यायाचे आवाज उठोवपाक चड आवडटा आनी पयलींच्यान म्हागे तशेंच त्या खातीर हांवें हो आवाज उठयला खटकला खंय तरी सो म्हाका दिसता तुमी सुद्दां म्हागे हांवें जें कितें उलयलां हें तुमकां पडटलें आनी तुमी म्हाका सपोर्ट करतले आनी लता गांवकर जें आसा हेका सुद्दां तुमी सपोर्ट करतले आनी गव्हर्मेंट ऑफिसरां दाखोवन दितले की बाबा तुमी वयर पोजिशनाचेर बसल्या हेजो तुमी गैरफायदो घेवचो न्हू तुमचे सकयल जे तुमच्या हाता सकयल जे गव्हर्मेंट सर्वंट काम करता हांकां खंय तरी फॅमिली आसा तेंचे मेंटल तेंके मानसीक तेंकां हें आसा त्रास जाता कितें जाता तें सगळें तुमी गव्हर्मेंट सर्वंटांक कळपाक जाय ऑफिसरांक कळपाक जाय इतलेंच देव बरें करूं.